As part of the anniversary celebration, Goan Sip would like to thank its customers chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-008-0104. आता मेरेन सरकारान आमकां फकत पोकळ आश्वासनां दिल्यात. पर्यटक टॅक्सीकारांनी ॲप बेस्ट टॅक्सी सेवेक आधी विरोध दाखयला आनी आतांय आमचो विरोध अशें म्हणीत पर्यटक टॅक्सी संघटनेन आझाद मैदानाचेर आंदोलनाक सुरवात केल्या. 8 तारखेच्या ह्या आंदोलनात रेंट कार, रेंट बायक, मोटरसायकल पायलट तशेंच खाजगी बसवाले ह्या संपात वांटेकार जातले अशी माहिती पर्यटन टॅक्सी संघटनेच्या वांगड्यांनी दिली. सरकार जो मेरेन आमकां ठोस आश्वासनां दिना तो मेरेन बेमुजत संपार वतले अशी माहिती संघटनेचे बाप्पा कोरगांवकार हांणी दिली. आमच्या जाणट्यांचो पारंपारीक धंदो आमी भायल्यांच्या हातांत पडूंक दिवचे ना, आमी झुजतले अशें संघटनेचे वांगडी उलयले. फाटली 4 वर्सां आमी अशेंच हांगा डेमॉन्स्ट्रेशन केल्लें. थंयसर सरकारान आमकां कांयच आश्वासनां दिलीं, फक्त आश्वासनां आनी कांयच ना. आश्वासनां दिनूच आमची पोटां भरलीं. पण हे फाटी आतां एक्चुली आमी हांगा पळय जमाव जाल्या टॅक्सी ब्रदर्स म्हणून, ते आमी आयज जमाव जाले ते एकाच कारणाक लागून जे कॅप एग्रिगेटर हांगा गोंयान हांगा ते लॉन्च करूंक सोदता, किंवां चड हेडेक जाली ती गोवा मायल्स आनी हँड स्पोर्ट गोवा मायल्सूय आमकां नाका, कॅप एग्रिगेटरूय नाका. हो सादो मुद्दो सरकाराने वारंवार आमी करून सुद्दां आयज ते तांकां फ्लरीश करपाक हें करता तें आमी कदापि सहन करून घेवपाचें ना. आयच्यान एक्चुली आमी 1 तारखेच्यान वचपाक आसले, पण आमकां खंय तरी मातशी भावना आसता, देवा धर्मीक आमकां लागता म्हणून मंडे थर्सडे गूड फ्रायडे किंवां इस्टर आमच्या बांधवांचो आसलो म्हणून आमी थोडे 5 तारखे मेरेन वयतले म्हणून हें जालें. तरी पूण सरकार दरबारी आमची विनवणी करून सुद्दां आमकां परमिशन दिवपाक खूब कळाव लायलो. तरी पूण काल आमचे टॅक्सी ब्रदर थंय रावन लास्टाक राती आमकां अरावंड संध्याकाळी म्हणल्यार इवनींग आमकां तें हातीन पडलें. त्याच्या नंतर आमी सगळ्यांक ती मेसेज अजून पावली ना म्हणून तुमच्या माध्यमांतून आतां आयज आनी फाल्यां आमचें हें स्टार्ट जालां आयच्यान. पूण 8 तारखेच्यान संपूर्ण गोवा हो पॅरलायज जातलो हें माध्यमांचेर सांगता आनी टॅक्सी ब्रदर्स किंवां आमचे कोण ट्रान्सपोर्ट कन्सर्न कोण आहा तेंचे कडेन विनवणी आहा, लायक बसवाले, रेंट कार, रेंट बायक, रिक्षावाले, पायलट हेंचे कडेन हांव माध्यमांचेर विनवणी करतां. कितें तर आतां तर हें आमी करिना जाल्यार हो सरकार जो बीजेपी आसा तो आमकां समशेर सोंपोवपाक फुडें चल्लेलो आसा. तेन्ना एबीएस कार रेंटल आहा न्हू, सो तेका ओपोज करपाक आमी आयज जमलेले हांगर आनी आमी सरकारा कडेन पर्मिशन मागलेले. सो सरकारान आमकां 5 दिसां पर्मिशन दिल्ले आनी आयजूच पर्मिशन मेळना. सो आमी परवाच्यान जे पळय ट्रान्सपोर्ट सॅक्टरान जे कोण आहा न्हू, रेंट कार, रेंट बायक, टॅक्सीवाले सगळे हांगर प्रोटेस्टाक बसतले अगेन्स्ट कॅब एग्रिगेटर आनी एबीएस टॅक्सी सर्विसीस. जी गोष्ट फिजिबल ना ती सरकारान आमच्या माथ्यार मारपाची न्हू. कळ सरकार हे आपल्या स्वार्थाक लागून, हे 4-5 आमदार आहा पळय ते आपल्या स्वार्थाक लागून ह्यो आमचो पारंपारीक वेवसाय जो चलना तो आमच्या हातींतलो काडून परप्रांतीयांच्या हातीन दिता, जसो की कॅब एग्रिगेटराचे आनी आमचो खंय तरी बिजनस सोंपूंक सोदता. तेन्ना तो आमचो डेप्युटी स्पिकर आसलो आमचो मायकल लोबो, तेणी हांगा एक आश्वासन दिलें आनी बरोवनूय दिल्लें की आपूण रिजायन जातलो म्हणून, आनी आयज पर्यंत तें जाल्लें ना. तशेंच आमी खंयच्याच मिनिस्टराक आनी एकातेका बळी पडनासतना आज आमी हें स्टार्ट केलां. एका एंड म्हणटा तो ना, आमचें जें हें हेजिटेशन आसा तें हेजिटेशन जो पर्यंत आमकां हो गोवर्मेंट जो आसा पळय फुलफील करना तो पर्यंत आमी ह्या प्लेसीचेर जावं आमचें आंदोलन जें आसा पळय हें आमी फाटीं व्हरचें ना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार कनिफनाथ तारी पणजे.